दाखयता यो खंय ते हे पळय ही खोप आणि हे घर हे घर ही खोप ह्या येतो रावत तूं हा ते तू रावता आता हा. हे मोडलेलं न्हू ही तुगे खूप हय हा आणि हे घर हा हे घर हय हे घर म्हणल्यार कागदपत्री घालून हे केलं मोडून गेलं खंयची घर ते हे मुखाल्ले हय हे घर हय कपडे बिपडे सगळे हितूं आसा हय आता कितें ना म्हण तूं हे सगळे ट्रंका बिंका सुटकेची बीन चावी केल्या मरे ना काय ना तशें दवरला ते तू काय ना कपड्यात आहा हा काय ना आता कितें म्हण तूं नळ कितें ना म्हणटालो नळ हे पळय मिटर बंद दवरला खंयचे हे पळय हिंगाच आहा दाखय दाखय मातशें मुखार वच यो यो दाखयता मिटर बॉक्स बाल्ल म्हणटा तूं हे पळय मिटर बांदला हा खंयच्यान हा हे बाल्लें बांदला ओपन कर मातशें भितर कितें आसा जाल्यार पळोवया काय ना काय ना कनेक्शन खंयच्यान मारपा तें कंडिशन हे पळय हिंच्यान हिंगा मारपाचें खंयच्यान हे पळय हिंच्यान हिंगा हा आता कितें जालें कनेक्शन मारपा खातीर कितलीं वर्सां जालीं आतां तूं म्हणटा आता की साधारण म्हाका 25 वर्सां माहीत जाली 25 वर्सां हय हांगा हय आनी आतां सद्या उदक बीन खंयच्यान हाडटा उदक त्या अशें काय ते बुडबुड जळचे उदक हांव खाता बुडबुड तळयेचें हय सो ह्या जाग्यार रांदपा बिनपा खंय पळयत तूं रांदप बिनप रांदपा ते पळय कॉफी ते सायडीन मातशी वच भितर तूं मागीर आमी पयलीं गेल्यार कितें व्हेली बीन म्हणा तूं हा म्हणून हांगा भितर हय हे पळय हिंगा रांदता खंय रांदता हांगा रांदता हय हे रांदपाचें हे सगळे कपडे बिपडे हय आनी उदका खंय रे आयदनां उदका येतना भायर आहा आनी हे कितें हितूं गो हा हेतून काय ना मिक्सर तो उदका आयदन भायर आसा हय हेतू पळय कळशे हिंगा दवरून लुगार ना न्हू कितें नांव कितें तुगेलें मग कृष्णा परवार हांव वोटींग करता म्हणल्यार सादारण 20 वर्सां जाली 20 वर्सां जालीं हय 20 वर्सां जालीं आनी 25 वर्सां जालीं तुका उदक ना हांगा ना कितली फावटी सांगलें उदक जाय म्हणून खूब पाटी सांगलें हा या सागरा पण सांगलें हा कितें ना आज दिता फाल दिता पर दिता अशेंच म्हणटा कोण तो सागर म्हणल्यार उदका हितूंतल्यान उदका जेई हितूंतलो. येता तो ओके पंचायती बीन केन्ना सांगलें उदक बीन जाय म्हणून पंचायतीक एका ते सांगलें आसतलें म्हाका उगडास ना बरें तें सोड पंचायतीक सोडून दी सगळें सामान कितें हाडलें तुवें कनेक्शन मारपा खातीर बॉक्स तुवें रेडी केला बॉक्स तेणें दिता आनी ते म्हणला. फाटल्यान पायप बिप कितें आसा आमी पयलीं हय 3 मीटर 6 मीटर पायप आहा हांवें हाडलें. दाखयतलो मातसो हय दाखय ही पायपां ही पायपां हाड मातशी भायर काड भायर हाड ही पायपां हय ही पायप तुवें हाडल्या हांवें हाडल्या सो पायप दवर आनी यो ही पायप तुवें हाडली हय सावळे वतार नाका सो मिटरा पासून मेन पायप आसा ही पायप पावता ह्या 6 मिटरां भितर हें सगळें जाता जाता आतां तुका सामान कितें जाय हांव एक लिस्ट तूं आतां दाखयतालो की बाबा हें लिस्ट जाय म्हणून सामान कितें बरोवन दिलां अशें कितें म्हणटालो हें कितें बरोवन दिलां सारकें दाखय वयर वयर धर सारकें दाखय हें सामान तुका हाड म्हणलां हाड म्हणला आतां हें सामान तुवें हाडल्यार तुका उदका कनेक्शन मेळटलें मेळटा अशें तुका सांगलां हय दवर तें सगळ्या नेतुल्ले लोकांक हांगा चडान चड उदक मेळा कनेक्शन मेळा उदक म्हणटा उदक येता नळांनी नळा सगळ्याक उदक येता येता पूण तुका ना म्हाका ना ओके नांव कितें म्हणलां कृष्णा परवार कृष्णा परब आयज आमी इतल्याच खातीर हे तुमचे मदीं न्यूज दाखयता संविधाना भितर जे आमचे गरीब लोक आसा आनी हो एक SC समाजाचो सो तांकां प्रायोरिटीचेर गरिबाक पयलें हें उदकाची सोय दिवपाक जाय पूण गेलीं 25 वर्सां एक मनशाक उदक मेळना ही लजेची बाब आसा आमी ह्या माध्यमांतल्यान सरकारा पर्यंत हो न्यूज पावोवपाक सोदता की सरकार म्हणटा की अंत्योदय तत्वा पर्यंत शेवटच्या घटका पर्यंत आमी पावला हेच ते शेवटचे घटक आनी खास करून हांव सांग्यावयले आमदार सुभाष फळदेसायाक हें दाखोवपाक सोदता गरिबाच्या घराक वचून चिरे उखलपाचे बाकीचे इतर सगळे तुवें केल्लें आमी पळयलें पूण हो गरीब घरय मागना
हो गरीब म्हणटा की आपणाक फक्त नळाचे कनेक्शन दी, सारखे मरे, सारखें नळाचे कनेक्शन दी. थोडे म्हणटाले की हांव राजकारण करपा खातीर ह्या घराक आयला. ह्या मनशान कितलेच फावटी म्हाका सांगलें अमित मदत कर, आनी हांवें तेजें आयकल्लें बीन ना. पूण आयज म्हाका तो बाजाराक मेळ्ळो आनी म्हणपाक लागलो आपूण दाखयता तुका घरा कडली व्यथा कथा. हांव आयलो, हे तेजो घराबो उगड्यार पडला. तो घरय बांदपाक सांगना, फक्त जाय तें तेका उदकाचें कनेक्शन. जे मिटर बॉक्स आसा त्या खातीर बसोवपाक तेणें बांदकाम करून सगळो जाय तो स्ट्रक्चर तयार केला. रस्त्या वयल्यान हाडपा खातीर पायपाय हाडल्या, फक्त कनेक्शन जाय. पण आमी म्हणला गरिबाची व्यथा कथा आयकणारा सद्याक कोण ना, फक्त गरिबांक घेवन मतां मांडणारे आसा, मतां मागणारे आसा. आयज आमी मागता सांग्यावयले आमदार सुभाष फळदेसाया कडेन, आमी खुबशे पयले तुजी खामां. ज्या जाग्यार तूं वता थंय कॅमेराय वता. आयज आमी ह्या कॅमेऱ्याच्या माध्यमांतल्यान तुका हो गरीब दाखयता की ताका जाय फक्त एक उदकाचें कनेक्शन. सो हांव मागता, हितूंक राजकारण ना किंवा आयज हांव तुजेर वायटय उलयना, फक्त इतली मागता की तूं म्हणटा की अंत्योदय तत्वा पर्यंत जेन्ना एक गरीबाक मदत करपा खातीर हो सरकार आसा जाल्यार हो खंय चुकलो. कित्याक हांगा सरकार तुमच्या दारी आयलो, पंचायतीक कितल्यो एक्टिविटी जाता आनी एक रेजोल्युशन नेत्रावळी पंचायतीक ह्या नेत्रावळीच्या मेस्तान बुंडा वरकान घेतलें की नेत्रावळीक सगळ्यांच्या घराक नळाचें कनेक्शन आसा. खंय रे हो कसो चुकलो. उदक ह्या घराक ना तें ना, एका बावड्याक वचपाक पडटा 500 मीटर पयस उदक हाडपा खातीर. ही सद्याची व्यथा कथा. आनी जी मेन लायन आसा फक्त 50 मिटरांचेर आसा, 50 मिटरांचेर. आनी हें सुद्दां जेन्ना कनेक्शन जोडपाक जायना जाल्यार सरकार जें म्हणटा की आमी अंत्योदय तत्वा पर्यंत शेवटच्या मनशा पर्यंत पावल्या, जाल्यार 50 मिटरांचेर ह्या गरीबाक उदक दिवपा खातीर, कनेक्शन जोडपा खातीर सरकाराच्या ह्या जें म्हणटा आमी सुभाष फळदेसाय कडेन हेच आयज सद्याक वॉटर कनेक्शनाचें खातें आसा. चुकलो काय सुभाष? आमी याद करून दिता आमदार, तूं फाटल्या दिसांनी प्रुडंटाचेर बसून खंयच्यो कितल्यो कोठ्याच्यो पायपलायनी घालपाच्यो उलयतालो. ह्या भावान तरी 50 मिटराचे पायप हाडून दवरला मरे, फक्त जोडपाचें आतां उदक मेळपा खातीर. सो हांव याद करून दिता आनी आमच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयतले बीन ह्या भावाक कितले दिसां भितर उदकाचें कनेक्शन मेळटा. समज हें कनेक्शन मेळना जाल्यार ह्या भावाची व्यथा कथा आमी हायलायट अनेक फावटी करतले. कित्याक हो SC भाव आसा आनी ह्या मनशाक पयलें प्राधान्य आसा उदक मेळपा खातीर. पण मतां मारली 25 वर्सां, त्या भायर हें लिस्ट गरीबाक मदत कोण करतलो. आयज आमच्या माध्यमांतल्यान कितले पयशे जाय म्हणून सांगल्या तुका? हे 2000 वयर आसतले. 2000च्या वयर. 2000 तो म्हणटा की 2000च्या वयर खंय पयशे मागल्या. हांव ह्या भावाक मदत करपा खातीर तयार आसा. आनी हांव सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका क्रेडीट नाका किंवा कांयच नाका, फक्त लोकांक कळपा खातीर की जे पयशे ताका जाय ते पयशे हांव ताका ह्या पायप हाडपा खातीर दिताय बीन. कित्याक पळोवया हे पायपा पयशे दिली नंतर हे कनेक्शन केन्ना जातलें. हांव दिता तुका हे धर. ₹2,500 ताका हे लिस्टा प्रमाणे खंय हें सामान हाडपाक जाय. हे सामान हाडपा खातीर ₹2,500 ताका जाय. हे ₹2,500 गेल्या 25 वर्सां ज्या भावाचें कामां जाल्लीं ना ताका हें उदकाचें कनेक्शन मारपा खातीर ₹2,500. इतलेच खातीर हांव दाखयता की फाल्यां लोकांनी म्हणची न्ही की आमी तुवें घराक आयली नंतर न्यूज दाखयलो हे 2-2,500 दिवपाक तूं कित्याक मुखार सरना. ह्या खातीर 2,500चें जें कितें ताका पायप खातीर जोडपा खातीर कितें साहित्य जाय तें हाडपा खातीर जें ताका लिस्ट बरोवन दिलां तें हांव तेजे कडेन दिता. हे 2,500 आसा. कितले दिसां भितर हाडून दितलो हे हांव सागराक म्हण ताका फोन मारता कनेक्शन दिवपा खातीर. जालें मरे? सो देव बरें करूं. नमस्कार. आमी नेत्रावळी वाठाराक आसा, हो न्यूज घेवन आसा. गरिबाक पर्यंत पावपाचें आमी ट्राय करता, पूण सरकार म्हणटा की शेवटच्या घटका पर्यंत आमी पावला.